दिसा पयलीं मुन्सिपालिटीक एक निवेदन दिल्लें आहा की ही जी वास्को सिटीन जी ल्हान किंवा मोठी जी स्क्रॅप यार्डां आहात ही सारकी रेजिडेन्शियल एरिया भितरूच आसात. सो आमी मुन्सिपालिटीक क्लियरली सांगलें आहा की ही तुमी बेगीच्या बेगीन शिफ्ट करपाची, खंय तरी इंडस्ट्रियल इस्टेटान तांकां जागो दिवपाचो, कित्याक in case of any calamities हांगासर म्हणटा ते व्हेरी नॅरो रोड्स आसात जिंगा स्क्रॅप यार्ड आहात आनी थिंगा इमर्जन्सी सर्विसीस पावपाक खूब टायम जाता. सो म्हणून आमी मुन्सिपालिटीक क्लियरली निवेदन दिल्लें आहा की जाता तितल्या बेगीन तुमी शिफ्ट करपाचें. हांवें कालच आतां पयर पळय जेन्ना उजो लागलो हांगा थंय कोलवाळे तेन्ना हांवें सीओक आपोवन हाडून एकूच सांगलां की आमचे जे सिटी एरियांनी जितले पळय स्क्रॅप यार्ड्स आसा तांचें इन्स्पेक्शन करचें आनी तांकां नोटीस इश्यू करचें, कित्याक there is a one circular पयलीं आयिल्लो आसा की सिटी एरियान जितले पळय स्क्रॅप यार्ड आसा ते भायर काडचे म्हणून. आनी हांगा वास्कोन जर पळोवपाक वयशी जाल्यार स्क्रॅप यार्डाच्या सायडीन सगळीं तुका हें आसात, घरां आसात. आनी फाल्यां जर कोलवाळे जसो उजो लागला तसो जर हांगा उजो लागलो जाल्यार सगळीं घरां वचपाची शक्यता आहा. नोटीसी पयलीं काडल्यो, हांवें फायलीन चॅक केल्या, काडल्यो आसा तांकां 2014 केन्ना तांकां नोटीसी काडल्यो, but it was a responsibility of that council, that chief officer to take action on that, पूण तेंच्यांनी घेवना. पूण आयज आमचें हें कौन्सील आसा हें सारकें एनक्रोचमेंट काडपाक लागला, इलिगलिटीज काडपाक लागला. आनी तशेंच आमकां चीफ ऑफिसर आसा तोय बरो आसा, ताका सांगलां आनी तो सांगले बरोबर ती एक्शन घेता आनी ह्या फावटी घेतलो.